बापूचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, शांती आनी देवाचो मोग तुमचेय सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयजतान आमी भाग्यवन कुर्साची 9 दिसाची नोयनां सुरू करता. आनी नोयनां आमी सुरू करता तेन्ना आमी आख्ख्या नोयनांत कितें भाशेन मागतले ही मारेकात पिडा, कोविड-19 कोरोना व्हायरस ही ह्या संवसारांतली नपयत जावंक, काबार जावंक. हे पिडेक लागून जायतीं आमचीं भाव भयणां मरून गेलीं, जायतीं जाण पिडेन आसात आनी कश्ट वतात, आनी जायतीं जाण तरेचें हेणपण भोगतात. तरी सगळीं चिंतना मनान धरून ह्या नोयना दिसांनी आमी मागतले तेन्ना आयजचे नोयन आमी कितें भाशेन खुर्सा वाडो ह्या वाड्यांतल्या आमच्या बाबा भयणां पासत मागतले, तांच्या समुदाया पासत, एक कुटुंबा पासत आनी कुटुंबान रावतल्या दर एकल्या वांगड्या पासत. आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर सगल्या आमच्या पातकांचो, आमच्या चुकींचो उगडास करुया. देवा लागीं आनी आमच्या भाव भयणां लागीं आमी कालतिकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोद पोरवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत भाग्यवन ती सदांच सांगपार मरीक सगल्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पोरवेदार देव बाप, आमची काकूट करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कितें भाशेन आमी मागुया सगल्या पिडेस्तां खातीर. मदीं करून जांकां पिडा लागल्या, कोरोना व्हायरस ही पिडा तांच्या जिवितांतल्यान काबार जावंक. पवित्र कुर्सान तांकां पेकोणी दिवंक, जेजूच्या रोगतान तांकां पेकोणी मेळूंक. तशेंच तांचो इलाज करतल्या सगल्या डॉक्टरांक, नर्सींक पासत मागुया. देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक. ही 9 दिसांची नोयनां आमकां खऱ्यांनीच एक फळाबरीत नोयनां जावंक. आमच्या कुटुंबा पासत मागतना आमच्या कुटुंबान आसलेल्या दर एका वांगड्या पासत नोंदी करून पिडेस्तां पासत आमी मागुया. सोद पोरवेदारा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमचे स्वतंत्रायेचो आनी आमच्या तारुणाचो धनी. तुज्या पुतान विकरायलोल्या रोगतान दोळ्यान तुवें आमकां सोडयली. तुजे कडचें घेतिल्लें नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां कृपा दी आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली निरंतरी आमकां राखून दवर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रातभर चलयता ही सासणांच्या ससनाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून फिसिदेच्या अंत्योकेंत पावतूच जुदेवांच्या देवस्थानांत उबो रावून म्हणलें, म्हज्या बाबा भयणीनो, अब्रामाचे कुडीच्या पुता धुवानो आनी तुमचे मदें देवाक भेटोवलेल्या वो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. जेरुजाल्याच्या लोकान आनी तांच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक अडको नासतना न्हय म्हूण सोनवारा वाचतात तीं प्रवाद्यांचीं उतरां समजनासतना ताचेर मोरणाचें फॉर्मोण मारलें.
आनी ती घडोवन येसशी केली. ताका जिवेशी मारूंक तांकां कसलेंच कारण मेळूंक ना. तरी ताचेर मोर्नाचें फोर्मोण मारूंक ताणें पिलाता कडेन मागलें. ताचे विशीं बरयल्लें आसलें तितलें शाती पावल्या उपरांत ताणें ताका खुर्सावेलो देंवयलो आनी एके समाधीन निकिपिलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो पुनो जिवोवन केलो आनी गालिल्यांत तान आपणा बरोबर जेरुजाल्याक गेल्ले तांकां जायते दीस तो दिश्टी पडलो. आनी पळचे मुखार हे आजून ताचे साक्षी, ज्यो देवान आमच्या पुर्वजांक बासावण्यो केल्यो त्यो आमां तांच्या भुरग्यां थंय जेजूक पुनो जिवोवन करून ताणें पाळल्यो म्हूण आमी तुमकां परगट करता. खरेंच दुसऱ्या स्तोत्रांत अशें बरयलेलें आसा, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. म्हणुया, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगट्टलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. जबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुज्या दायज करून दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितूम तुज्या आदीन करतलो. लोखंडाच्या बेडकाठींत तुटांची पदवी मोडटलोय. कुमऱ्याचे मोडक्या भशेन तांची पूण करतलोय. जबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. आतां राजानू समजून घेयात, संवसाराच्या राजकारभाऱ्यांनू चोत्रायन चलात. सोळेस्पराची सेवा करात, तांचें बें धरात आनी थोडतून ताका पांयां पडात. जबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूं, तुमचेय सोवें आसूं. जुआंवा पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, तुमचें काळीज उचांबूड जावं न्हय. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुष्कळ सुवात आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नोकलो, तर वाट कशी जाणो जातली हांव. जेजून ताका जाप दिली, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या बाबा भयणीनू, आयजतान आमी 9 दिसांची ही भावार्थाची यात्रा सुरू करता. बागेवन खुर्साची नोवेना आमी सुरू करता आनी जेजू फाटल्यान आमी वेता. म्हज्या भाव भयणीनू, ह्या कोरोना व्हायरसा लागून आख्ख्या संवसारांत कितें घडलां तें आमी जाणा. ह्या दुयेंसाक लागून कितलीं घरां एके भाशेन दुकान आसात, कोश्टान आसात.
गोराबे तुडून मोडलेले आसात. गोरचीं मरून गोराब्याचे हालवाल जाल्ले आसात. जायतीं जाण पिडेन आसात. पिडेक लागून कोश्टवतात. तांचीं गोरचीं कोश्टवतात. तेच बरोबर आमी पळयता जीं परदेसान आसात वर वावराक लागून हेर त्या जाग्याचेर आसात तांकां कितले कोश्ट सोंसचे पडटा. इतलेंच न्हय, गरिबांचे हालवाल जाल्ले आसात ते आमी पळयता. आनी ह्या पिडेक लागून लॉकडावन जावन आमकां घरांनी रावचें पडटा. मिसाक आमकां वचूंक मेळना. नोयनाच्या मिसांत आमकां वांटो घेवंक मेळना. जेजूक 2 दिसाक मिसाचे भेटेंतल्यान शिवूंक आमकां मेळना. हे सगळे तरेचे कोश्ट आमी भोगता. पूण तरी आसतना आमचो भावार्थ हालोना. आमचो बोरवासो एके भाशेन तुटोना. आयच्या शिव वर्तमानान जेजू म्हणटा, तुमचें काळीज उचांबूळ जावं न्हय. ह्या दिसांनी आमची काळजां उचांबूळ जाल्लीं आसात हे पिडेक लागून. आनी हे पिडे बरोबर जे कोश्ट आमकां पडटा. पूण जेजू आमकां एके भाशेन बोरवासो दिता, धीर दिता, बळ दिता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता भाग्योन पावलू जाका जेजून विचून काडलो आपलो अजनादीक दोमदूत जावंक. आनी भाग्योन पावलूक जेजू धाडटा पयस पयस देसांनी अन भावार्थ्यां मदें आपली बरी खबर परगटून. ही वाट तितली सोंपी आसना. जायते दीस ताका भोंवडी करची पडटा. तारवार ताका एका जाग्यासान दुसऱ्या जाग्यार वचचें पडटा. तुफानाक मोळांक फुडो करचो पडटा. जे गांवांनी तो वेता जेजूची खबर परगटूंक जायतीं जाण हो भावार्थ आपणायता जाल्यार दुसरीं नाकारतात. ताका मारतात, बुडयतात, फातरायतात, शारांतलो भायर घालतात, धांडायतात. आनी भाग्योन पावलू हें सगळें सोंसता जेजू क्रिस्ताच्या मोगा खातीर. म्हणटा ह्या कोश्टान म्हाका जेजूचें जोयत मेळटा. आनी भाग्योन पावलू आपल्या भावार्थाक तीर रावून जेजूक तो परगटता. आनी जेजू ताका इस्पोन करता. जेजूच्या एके भाशेन कोश्टान तो जोयतीवंत जाता. आयच्या शिव वर्तमानान जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. जेजू आमकां वाट दाखयता. जेजू जावन आसा आमच्या जिविताचें सोत. आनी जेजू आमकां जिवीत दिता. मोगचे बाबडू, ही जेजूची उतरां आमकां भावार्थ दिता. आमचो भावार्थ बोरवासो जागोयता. ह्या पिडे मदें आमकां जायत्या सोंसतना ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. भाग्योन खरीच आमकां जोयताचो भावटो, आमकां एके भाशेन स्वतंत्रायेचो मुकूट. आनी ह्या कुर्सांतल्यान जेजून एके भाशेन आमकां सोडवण फावो केली, तारण फावो केली. जेजून ह्या कुर्सार मरून आपलें पवित्र रगत व्हारयलें आनी आमकां आपल्या पवित्र रोगतान धुवन काडलें. आमकां ह्या पवित्र रोगतान एके भाशेन सगळ्या वायटांतली मेकळीं केली. ह्या रोगतान, पवित्र रोगतान आमकां जेजूची पेकोणी मेळटा. आयज आमचें जिवीत त्या जेजूच्या हातान घालुया. त्या पवित्र कुर्साचेर नदर मारुया. जेजूचे कोश्ट नियाळुया. आनी ह्या कोश्टान आमचे कोश्ट एक करुया. जेजू ह्या कुर्सार कोश्टवता आमचे कोश्ट घेवंक आनी ते एके भाशेन बदलूंक, दूख सुखान बदलूंक, निराशीपण बोरवाशान भरूंक. आमी हारोना जावंक, पूण आमी ताचे बरोबर जोयतवंत जावंक. एक दीस ही पिडा सोंपतली. ह्या पिडेंतली आमी उतरतलीं आनी संवसार नवो जातलो. आनी तेणें आमकां सगळ्यांक फावो जावंक हे मिसांत आमी खेरीत भाशेन आमी मागुया.
प्रतीच्या भाव भयणीनो, आतां आमी आमच्यो कांय मागणी आनी गरजो जेजूच्या पांयाशी दवरतले. भाग्योन कुर्सा लागीं आमी भाग्योनपणी भावार्थान मागतले. आमी मागुया केरीत भाशेन आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां खातीर. ह्या संकश्टांच्या वेळार जेन्ना पवित्र सभा तुफानाक सांपडल्या, ह्या तुफानांतल्यान उतरून पवित्र सभेक आपलो सगळो तेंको आनी सहकार दिवंक जे उपाय आमकां आसात ते उपायांतल्यान आमच्या लोकांचो भावार्थ अदीक तीर आनी मजबूत करूंक आनी आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी सदांच आपले पोरचे पासत मागूंक तांकां पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी बळ मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी वडिलां पासत आमी मागुया. ह्या संकश्टांच्या वेळार, ह्या दुखांच्या घडीक ताणें सगल्या आपचे पोरचेक राखूंक, सांबाळूंक, सारकें मार्गदर्शन दिवंक आनी ह्या पिडेचेर ताणें जैत व्हरूंक सगळे उपाय ताणें घेवंक, गरिबांचे एके भाशेन परिस्थिती ओळखून घेवंक तांकांय आपलो सगळो आदार सहकार दिवंक आनी आपल्यान चिंती नासतना पोरचे पासून ताणें वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याची शक्ती आनी बळ मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. मागुया आमचे दूर एकल्या पासून. आमकां ह्या पिडेक लागून जायते कोर्स सोंसचे पडटा. आमकां भायर सरूंक मेळना, मिसान वांटो घेवंक मेळना, जेजूक आमच्या काळजांत शिवंक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान मेळना. तरी आसतना जेजू आमच्या सांगाताक आसा. ह्या संकश्टांच्या वेळार आमचो भावार्थ आनी बोरवांचो अदीक तीर आनी मजबूत जावंक त्याच पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. मागुया आमच्या सगळ्या पिडीस भाव भयणां पासत आनी अदीक करून जांकां ही पिडा लागलेली आसा, ह्या पिडेंतलीं तीं बरीं जावंक, तांकां जेजूच्या पवित्र रोगतान पेकोणी मेळूंक, तांचें दुयेंस खबर जावंक आनी हें दुयेंस दुसऱ्यांकूय लागून वचोंक, ह्या दुयेंसाक इलाज मेळूंक आनी हो संवसार परतून भलायकेन भरूंक आमी केरीत भाशेन मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आतां आमची थोडी मागणी ओगीपणी आमी भाग्योन कुर्सा वरवीं जेजूच्या पांयाशी दवरुया. भोव दयाळ बापा, आमची थोडी मागणी आनी प्रार्थना काल्तिकायेन आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यात. तूं आमचो मोगाळ बाप, सदांच आमची मागणी आयकून घेताय आनी आमकां सगळेंच तूं फावो करताय. तर ह्या ही मागणी तूं स्विकार कर आनी तुजो सुभाम आशिर्वाद आमचेर आनी सोमेस्तांचेर घाल म्हूण आमी मागता. हे मागणें कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणाराक आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटवयता. पृथ्वेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनाक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटवयता. दाखवेलीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासनाच्या सासनाक देवाक सोय. देवा ल्हान म्हणून पातकांची दूख धरून आमी तुका बलिदान भेटयता. तुका मानता कसलें जावं.
म्हज्या भाव भयणीनो, हें मोचें तुमचें बलिदान सोद पुर्विदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या आतांचें बलिदान आपल्या मौनांत आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोळायन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालोमती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूं, तुमचेय सोवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळें आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लाभ युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सोंपून नायक पावलो. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संवसार बोलान तुज्याच वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरून सोसूंक वेचच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचेय पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नवे आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचेय पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavardaco gut burgutuia, Gesù melo, Gesù ci vonzalo, Gesù novianietolo, Gesù melo, Gesù ci vonzalo, Gesù novianietolo. बाबा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंदो आनी ही सगळींची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलो आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रित्मेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमचे गवणी बापा, आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धरून मेल्ल्यात ते सगळ्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोसडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमा सोमेस्तांची वेळा दोया कर म्हूण आमी मागता. आयज नोव्हेंबराची मांडावळ आमी मीस भेटयता. कितें भाशेन कुर्सा वाडो ह्या वाड्यांतल्या सगल्या आमच्या बाबा भयणां पासत
तशेंच सगळे आमच्या पिडीस भावा भयणां पासत आमी मागता आनी आमच्या दोरेकल्या पासत आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिचे पोतीक बाग्योन जुसेक, बाग्योन दोमदुतांक, बाग्योन जुजेवासाक, बाग्योन फ्रांसीस शावेराक, बाग्योन कुर्साक आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचेय सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोद पोरवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां जेजून आमचे बापा हें मागणें शिकयलां. दोमदूत आनी पयलीं क्रिस्तांवां हें मागणें भावार्थान म्हणटालीं आनी ह्या मागण्यांतल्यान पवित्र आत्म्याची शक्ती बळ तांकां मेवताली. जायतीं विस्मितां मिलाग्री तीं करतालीं आनी जेजूचें उतर भियेनासतना काळजीदारपणान परगडटालीं. ह्या मागण्यांत जायती शक्ती बळ आसा. ह्या दिसांनी आमी घरांत आसलीं आनी परतून परतून आमी मागणें करतालीं आनी घडये हें मागणें जायते फावटी आमी म्हणलां. ह्या मागण्याचो फळ आमकां मेवला. तर आतां आमी भावार्थान मागुया. बाग्योन कुर्साक फुडें घालून त्या जेजूक उलो मारुया. त्याच आमच्या स्वर्गीय बापाक आमी उलो मारुया आनी ह्या संवसाराची जी परिस्थिती आसा ती बेगीनूच बदलून संवसार परतून आसा तसो नव्यान भलायकेन बरोलो जावंक आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाकात, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतलीं सुटय आनी सोर आकांतांतलीं वाठाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें आनी तूं आमकां दोरेकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचेय सोबे आसूं, तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कूर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कूर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुऱ्यान रगत आमी शेवंक वेता. ती आमची जोडटी आनी कास हाडिना जावंक, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी नको दिवं. ही देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली. ह्या शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यां ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुका म्हजे भितर घेवचें म्हाका फावो न्हय, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली.
मोगोच्या बाबा भयणीनो, आमकां मिसान वांटो घेवन जेजूक आमच्या काळजांत शिवंक मेळना. तरी आसतना आमी बाबार दवरता आनी जेजू खेरीत भाशेन आमच्या काळजांत येवन बिराड करता. आमकां हो उत्मीक कुमन्यांव मेळटा, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, जे आमी जेजूक आमच्या काळजांत शेवता आनी तो येवन आमचे सगळें आपलें पवित्र ठिकाण करता, पवित्र बिराड करता. भावार्थान आमी मागुया वेळार जो जेजू आमच्या काळजांत आसा, आमचे काळीज आनी मन ताका उबारुया. आमचे पासत मागुया, आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. जेजू आमच्या कुटुंबांनी आसा. ह्या दिसांनी घडये आमकां जायते कश्ट पडले आसतले, त्यो तरेचे कश्ट. तरी आसतना जेजू आमचे मदें आसा हें आस्वासन आमकां आसा आनी आसलें. तो जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा. ही पिडा आमकां लागून जावंक आनी जांकां ही पिडा लागल्या ती बेगीनूच बरी जावंक मागुया भावार्थान. तशेंच ह्या दिसांनी जायते आमकां त्यो तरेचे आडखळी जाल्ल्यो आसतल्यो, कश्ट पडले आसतले. ते आमी जेजूक उबारुया. हे आमचे कश्ट आमी भेटुया. जी मेल्यांत आनी जी पिडीक लागून कश्टवतात तांचे पासत, मेल्ल्यांक सास तांचें जिवीत मेळूंक आनी कश्टवतेल्यांक पेकोणी आनी भलायकी आनी समाधान मेळूंक. थोडो वेळ उगी रावन आमी मागणी करुया. जेजूक आमचें काळीज मन उबारुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, दोळ्यान तुवें आमची सोडवण केली. तूं दोळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडवयली. तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बांबोलीच्या कुर्सा मळीक पवित्रेक मागणे. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें मनशा कुळाची सोडवण करून कुर्साची वाट वेंचून काडली. तुज्या पुरताक कुर्साचे व्हडवडे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाच्या तारुणा खातीर तें तुका मोगान उरपिलें. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरी सोसून घेवंक आनी मनीसकुळाचे सोडवणे खातीर तें उरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगळा जेजू, तुका कुर्सार उबा तूं सोगल्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायलें. असो तूं ह्या बांबोलेच्या दोंगरार सोगल्या जिन्सांच्या मनशांक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयिल्लें आमकां शांतीन भर आनी सोगल्या मनशांताय मोगाळ कर. पवित्र आत्म्या जेजू क्रिस्तान तुका सायबिणीचेर आनी आपल्या सिसांचेर पाठयलो. आयज ह्या दोंगरार सोबार धर्माचे मनीस एकवटात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटोय. जेजूचें राज विस्ताराय आनी सोमेस मनशांक तांच्या राजान पावय. आमी उपकार मागता ते वेळार आमकां दोरेकल्याक फावो कर. ओगीपणीन आमच्या गोरसां खातीर आमी आतां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवन तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तशीं आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाकात, पूण वायटांतलीं आमकां निबार. नमान बरे गुत्पेन बलले सर्वेस पोजदाय आसा. उस्ट्रा मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो पूत जेसूस.
भाग्यवंते मरे देवाची माई आम्हा पापयांक ती विनोदी खूर आतां आमच्या मरणांच्या वेळार आमेन. मनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोबें आसूं, तुमचेय सोबें आसूं. आनी सोद परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन मोगान कुरपेन कुशालकायेन जिवंक तुमकां सगल्यांक धाडटा. सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक सोय सोय. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका आतां आनी सहासना. आर्गां तुका सोमिया, आर्गां तुका दोनिया, आर्गां तुका आतां आनी सहासना.